बजरंग दलातर्फे एकूच सगळ्यांक शिटकावणी आसा की जे सार्वजनीक गणपती जे खंय पुजता आनी तेंच्यांनी जेन्ना विसर्जनाक ते वयता तेन्ना तेंच्यांनी रेव पार्टी कशी तेंच्यांनी डीजे लावचे न्हू. आमचे जे हिंदू तिथी हेच्या प्रमाणे जे विसर्जन करता तशेंच करचे, दिंडी आनी ताळ घेवन विसर्जन करचें. मेमोरेंडम डेप्युटी कलेक्टराक त्या भायर DYSPक त्या भायर दोनूय आमदारांकडे दिवन आमची जी मागणी आसा ती जर तुम्ही सार्वजनिक गणेशोत्सव पंडाल जेन्ना घालता थंय जो तुम्ही गणेश पूजन करता तो धार्मीक रित्या करचो. थंयसर पत्त्यांनी खेळप हेच्या पयलीं आमकां आदळून आयिल्लें आसा. पत्त्यांनी खेळपाक बसतात सगळे भुरगे मेळून, सोरो पितात, झगड्यो करतात. हें करचें न्ही. अशें जर आमकां खंय आदळून आयलें जाल्यार आमी तेजेर रितसर जी लिगली आमी पुलीस कंप्लेंट्स करपाक शकता त्यो आमी पुलीस कंप्लेंट्स करतले आनी कायदेशीर तेजेर जें कितें जावपाक जाय ती एक्शन घेवपाक लायतले. दुसरें, आमचो गणेश जो आसा, जो देव आसा, तेज्या हर एक अवयवाक धार्मीक रित्या तेका म्हत्व आसा. कळ्ळें. तेन्ना तुमचें जर स्पोर्ट्स शॉप आसा ना, तुमचो जीम आसा जाल्यार तुमी भगवान श्री गणेशाक बॉडी बिल्डर कसो दाखयता ना, फुटबॉल खेळटाना दाखयता. आमचो गणपती म्हणल्यार तुमचो ब्रँडिंग मटिरियल न्ही आनी आमी तुमचे कडेन मागता की अशी दुर्गती करची न्ही ह्या सणाची. हेतून आमच्यो धार्मीक भावना दुखावतात आनी जर आमकां अशें ह्या वर्सा आदळून आयलें जाल्यार आमी पयलींच सांगता की आमी ह्या मनशांचेर, तो हिंदू जावं गैर हिंदू जावं कोणूय जावं, आमी तेंचेर रितसर पुलीस कंप्लेंट करून आमी ऑथॉरिटी ज्यो आसा तांकां तेजेर एक्शन घेवपाक लायतले. निवेदन घेवन येयलेलें डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलिसाक दिवपा खातीर. तशेंच आमी निवेदन ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टराकूय दिलां. आमचें निवेदन दिवपा फाटल्यान कारण म्हणजे आतां गणेश चतुर्थी येता न्ही आनी गोंयची सगळ्यान व्हडलो सण म्हणटा ती गणेश चतुर्थी. आयज असेंब्लीनूय हेजी मागणी केल्ली आसा की राज्य उत्सव म्हणून हेका डिक्लेअर करचो म्हणून. हेज्या व्हडल्या प्रमाणान ती जाता. पूण आमच्या गोंयची जी गणेश चतुर्थी आसा पळय तेजी एक आपली बरी प्रथा आसा, आपली आमची रीत आसा. आनी आमी ज्या पद्दतीन ज्या रितीन आमी गणपती पूजन करता किंवा गणेश चतुर्थी करता हीच हे गोंयची खरी आमची संस्कृतीची आनी परंपरेची ओळख दिता. पूण आतां कितें जालां, आतां थोड्याशा गोश्टी बदलपाक लागल्या, खास करून सार्वजनीक मंडळां. आतां सार्वजनीक मंडळांनी सगळ्यात पहिली गोष्ट जी घडटा ती म्हणजे डिफॉर्मेशन ऑफ गणेश मुर्ती. उदाहरण सांगपाक जर गेल्यार पळय आमच्या पुराणान आनी आमच्या वेदांत किंवा जे आमची कितें धार्मीक ग्रंथ आसा तितून स्पश्ट गणपतीच्या रुपाचें वर्णन केल्लेलें आसा. गणपती कसो आसा, गणपतीचें वस्त्र कितें आसा, गणपतीचें वाहन कितें, ह्या संदर्भात पूर्णपणे सविस्तर माहिती आसा. तरी सुद्दां आमचे लोक थोडे कितें करता, गणपती कोणाक जर आपलो स्पोर्ट्साचें शॉप आसा जाल्यार तो गणपती फुटबॉल खेळटाना दाखयता, कोण क्रिकेटर म्हणून दाखयता, कोण फिल्म स्टाराचो ताका रूप दिता आनी हें दाखयता. हें खरें म्हणटा डिफॉर्मेशन ऑफ अ गॉड. आनी खरें म्हणल्यार एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार ब्लास्फेमी ह्या खरें म्हणटा कायद्यान सुद्दां गुन्हा आसा. पूण तरी सुद्दां लोक हें करता आनी खरें म्हणटा हिंदूची धार्मीक भावना दुखवना पूण अक्षरशः तोडून उडयता अशें करून जाल्यार ह्या गोश्टी घडचे न्ही. हे अशें डिफॉर्मेशन आमी ह्या फाटी खपोवन घेवचें ना. आमकां गणपती सात्वीक आनी ज्या पद्दतीन आमच्या ग्रंथान आनी धर्मान जें दाखयलां त्या पद्दतीनूच आसपाक जाय. हो आमचो पयलो पॉयंट आसलो. दुसरो पॉयंट आसलो कित्याक गणपतीचें पुजन. आतां गणपती जेन्ना आमी सार्वजनीक गणपती लोकमान्य टिळकान जेन्ना स्टार्ट केलो तेन्ना ताच्या फाटल्यान एक हेतू आसलो, जो आमचो समाज विस्कटलेलो आहा ताका एकत्रीत करून ताका संघटीत करून समाज कार्य करप, देशाची उदरगती करप ही ताच्या फाटल्यान मूळ भावना आसलेली. आनी आमच्या गोंयचे तितून जर पळोवपाक गेल्यार जाल्यार आमची एक वेगळी रीत आहा गणपती पुजपाची. आमी गणपती म्हटल्या पर्यंत कितें जाता, गणपतीची एक सुंदरशी मूर्ती, आकर्षक मूर्ती आसता, ताजे वेळार माटोळी, फुडल्यान मखर आनी गणपतीच्या पंडालान किंवा गणपतीच्या घरान पुजता तशें तशें कितें जाता भजन, आरती, डिफरंट तरेची आरती जाता. घुमट आरती जाता, मृदंगा वयल्या आरती जाता, सारंगा वयल्या आरती जाता, वेगळ्या आरती जाता. फक्त आरतीच न्हू. आनी आयज जर तुमी अख्ख्या वर्ल्डान जर पळोवपाक वचपाक जाल्यार आमच्या बायलां सारको फुगड्यो कोणूच घालना आनी इतके सुंदर आनी इतके विविध तरेचे फुगड्यो आसता, पळोवपाक सुद्दां आकर्शीत. आनी हे पळोवपा खातीर लोक भायरसून हांगा येता. पूण आतां कितें जाल्लेलें आसा, ह्या मंडपांचे जे गणपती पुजता पळय न्हू तशें अक्षरशः बीट शो भशेन एक वातावरण तयार करता. डीजे लायता, सॉंग्स लायता, मागीर लेजर लायट्स लायता आनी अक्षरशः हिंदी अश्लील पिक्चरांतली जी गाणी आसा पळय न्ही ती लावन तेचेर नाचता. हें बीच पार्टी न्ही आमचो गणेश चतुर्थी उत्सव धार्मीक हें तें अशें गोश्टी घडपाक जायना. म्हणून आमी आमचो दुसरो पॉयंट थंय मांडलेलो आसा. आनी तिसरो पॉयंट जो आसा पळय न्ही ते विसर्जनाचे. पळय जेन्ना आमी विसर्जन करता
आम्ही जेन्ना गणपती हाडटा तेन्ना ते आमच्या घरांनी वेगळी उमेद वेगळो आनंद असता, पण जेन्ना पायता पण आमी ताका न्हू तेन्ना तितकोच आमी भावूक असता. गणपती वयतलो ह्या कल्पनेनूच आमची भुरगीं रडपाक सुरू करता. आमी सुद्दां गणपती जेन्ना सोडटा पाणयान तेन्ना अक्षरशः गोळात दाटून येता, दोळ्यान दुकां येता आनी न कळत तोंडांतल्यान भायर पडटा, गणपती बाप्पा मोरया, फुडल्या वर्षी लवकर या, ही आमची भावना. पण आतां कितें जाता, गणपती पायताना फुडें गणपतीचो मुर्ती फुडें सगळे लोक DJ लावन अंदो धुंदी नाचता, सोरो पिता, सोऱ्याच्यो बाटल्यो करून नाचता, अशील गाणी लायता, गुलाल उडयता, इतकेच न्हू जळिल्ले फुगोटे काडटा आनी वयर मारता. लोक बाबडे येता वयता साडी ताच्या आंगार पडटा आनी कितकोसो हानी जावपाक शकता हितून. आनी ह्या सोऱ्याच्या नशेन झगड्यो सुद्दां जाता, ते आमकां नाका. आमचो गणपती असो आसना. आमचो गणपती हो सुखकर्ता आसा, सूख दिवपी आनी दुख हरपी आसा, विघ्न हरता आसा. आनी त्याच रुपान आमकां ते पूजन आनी विसर्जन जावपाक जाय, ही आमची मागणी आहे. आनी चवथोच आमी जे आमची मागणी आहा ती आमची लोकप्रतिनिधी आहा, जे MLAs आहा, MPs आहा, सरपंच आहा किंवा पंच आहा, तांकां तेंचे कडेन मागणी आहा. कित्याक हे मेजर तेंचे स्पॉन्सर ह्या गणेश मंडळांचे हांव तांकां विनंती करता, तुमी जे पयशे दिता पळय तांकां, जो फायनान्स तुमकां दिता ते तुमच्या सत्कार्याक लागनात, ते अशें सोरो पिवपाक आनी धांगण धिंगाणा घालपाक आनी धर्माची विठंबना करपा खातीर वापरता. तेन्ना तुमी हेची काळजी घेवची. कित्याक आमच्या धर्माचें राखण करप ही आमची मौलिक अधिकार आहा आनी ही आमची धार्मीक जबाबदारी आसा ती तेंच्यांनी पार पाडची. आनी अशा प्रकारे जर खंयसर जर घडटा जाल्यार तेंच्यांनी फुडें येवन ह्या गोश्टीक आळो घालपाक जाय. 2 दीस पयलीं भाजपचे पयलींचे हांगच्या मुरगांवचे अध्यक्ष दिपक नायक आनी जयंत जाधवानी जे प्रेस केल्लेल्या हांव तेंचें स्वागत करता आनी तेंचें अभिनंदन करता. तशें प्रत्येकाने फुडें येवन आमची संस्कृती राखून धरपाक, आमच्या हिंदू धर्माची रिती, खास करून गोंयची रिती रिवाज राखून धरपा खातीर ह्या गोश्टीचे आळो घालप अत्यंत गरज आसा. आनी ह्या संदर्भात आमी आतां आनी 2 म्हणजे आमचे जे प्रतिनिधी आहा, आमचे संभाजीनगरचे आमदार राजेश साळकार तशेंच मुरगांवचे आमदार संकल्प अमोणकर यांच्या कडेन आमी निवेदन दिवन ह्या गोष्टींची मागणी करतात. आम्ही विश्व हिंदू परिषद आणि मुरगांवचे हिंदू मंडळ सगळे म्हणून आम्ही एक अपील दिल्ली आसा रिगार्डींग सार्वजनीक गणपतीचे जे पंडाल घालून पळय जे आमचे रिच्युअला प्रमाणे चलना तांच्या खातीर एक कंप्लेंट अशी हें केल्लें आसा. कितें मागणी आसा तुमची? मागणी म्हणल्यार कितें जे आमचे सात्विकपणा जे आमचे हिंदू कल्चरान आसपा जाय, आमचे म्हणजे गोंयचे जे पळय सार्वजनीक गणपती आमी पावयतात तेन्ना मृदंग, ताळ ह्या गजरान आमी पावयतात. तशें जे सार्वजनीक गणपतीन जे उत्सवान मंडळ आसा पळय ते त्या प्रमाणे विसर्जन करनात. DJ लायतात आनी आवाज करतात, थोडे बियरो पितात, सोरो पितात आनी आवाज करून अशें धांगड धिंगण करून हें करता. म्हणजे ताचो जो पळय पावोवपाचो जो सार्वजनीक गणपती पावोवपाचो जो पळय रिच्युअल्स आसा पळय तो सगळो नश्ट करता. त्या खातीर आमी ते कलेक्टरा कडेन दिल्या आनी DYSP कडेन दिल्या आनी तेणी दोगांयनी आमकां एक आश्वासन दिल्लें आसा की आमी पळयतात ते आनी सपोर्ट करता म्हणटा. त्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा.